फॉर्मर चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा प्रताप सिंग नाणे आयज तेंचो 85th बर्थडे. सो तुमचे कितें सांगचे दिसता तुमकां? पयले सुवातेर सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. हांव आमचो फॉर्मर चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा मिस्टर प्रताप सिंग राणे तेका हांव तेज्या 85th बर्थडेक हांव विश करता. हॅपी बर्थडे टू हिम. आनी देवान तेका सदांच तेजी चिंतलेली कामां तेजी करची, तेका आनीक आयुश्य दिवचें. तेणें खूब काम केल्लेलें आहा गोंयान. एक बरो मनीस, एक क्लीन मनीस. आनी मामीचो तो चड बरो फ्रेंड आहलो आनी मामीक तो खूब लायक करतालो आनी मामी तेका लायक करताली. म्हाका फुडें आसा जेन्ना आमची मामी जेन्ना भायर पडल्या त्या दिसा तो गोंयान आसलो आनी आफ्टर 2 days तो मुद्दम मामीक विश करपाक येयलो आमगेर. आनी म्हाका कडेन तो खूब वेळ उलोवन मामचे तेणें कितल्यो स्टोरी सांगल्यो. आनी न्हू तो म्हाका उगडास केन्नाच म्हाज्या लायफान तो वयचो ना, कित्याक खूब तेणें मामीची स्टोरी सांगली. कित्याक तोय मामीक बरो करतालो आनी मामी तेजे खूब उलयताली. आनी मामी तेजो बर्थडे केन्नाच सोडिनासली आनी तोय मामीच्या बर्थड्याक एवरी इयर सोडिनासतना येतालो. एवरी इयर केन्नाय मामचो बर्थडे आहलो जाल्यार तो बर्थडे सेलिब्रेट करूं ना करूं मात तो मामीक सदांच येतालो विश करपाक. हें एक तेजें व्हडलेंपण. आनी तेका देवान आनेक पाट तेजेर बेसांव घालचें, तेज्या फॅमिलीचेर बेसांव घालचें. तेकाय हेल्थी दवरचो, सदांच असो आमच्या भोंवसर असो चलोन सारको भोंवसर. आनी मामी सदांच एक वर्ड म्हणटाली की तेका इतलें आयुश्य दिवचें की वॉन्टानी केही हायसर तेका हिंगा आमच्या मदीं दवरचो. आयज प्रताप सिंग नाणेचें बूक रिलीज फंक्शन आहा, त्या प्रोग्रामाक तुमी वयतले सर? म्हाका इन्विटेशन येयलेलें आहा तेजें आनीक हांव म्हाजी ड्युटी हांव करतलों आनी म्हाका वचोंकूच जाय. हांव तेका विश करतलों. थँक्यू. येस, थँक्यू सर.